न्हंये देगे वयल्या पिकाळ भुंयेचेर सुर्ला ग्रामपंचायत वसल्या. सुर्ला सारख्या गावात जो आमचो स्वयंपूर्ण मित्र काम करता, गेली 25-30 वर्सां जे शेत बंद पडिल्लें ते शेत परत एकदा आमच्या शेतकारांनी रोवपाक सुरवात केली. माननीय मुख्यमंत्र्यान आमकां अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी यांच्याशी मिलाप करून दिलो. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीन टोटली आमकां जे काम करता ते कामाचे पयशा सकट, मशिनरी सकट जितको खर्च तितको लागता, इवन इन्क्लुडींग बियाणे, ताका लागला बियाणे, त्या बियाण्याच्या खर्चा सकट आमकां टोटली ती जवळ जवळ 70,000 स्क्वेअर मिटर जागा डेव्हलप करून आमी पीक हितून उत्पन्न घेतलें. 4 कोटी खर्च करून सुर्लाच्या भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर सरकारी माध्यमिक शाळा बांदल्या. चवथीची परब व्हड दबाज्यान मनोवपाक गणेश विसर्जन क्षेत्राचे सुशोभीकरण केलां. उदकाचो प्रवाह नियमीत करपाक बंदारा वा फूट ब्रिजाचें बांदकाम जालां. मायनिंग पिटांतलें उदक पंप करून शेतांनी वा बागायतींनी पावोवपाक गोंयांत पयल्याच फावटी हो प्रकल्प उबारतात. श्री सिद्धेश्वर देवळाच्या वाठारांत रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग, पार्किंग निर्माण, प्रकाशीकरण आनी टॉयलेट बांदकामाचीं कामां जाल्यांत. असाध्य वाठारांक जोडपाक रस्त्याचें मोठें काम जालां. हो आमचो मडकयकार वाड्यार वचपाचो एक कलवट WRDच्या अंडर दोतोरान आपल्या फुडारपणा खातीर करून घेतलेलो. बिंदास 2 व्हिलर, 4 व्हिलर आनी 6 व्हिलर ही गाडी पावता आनी ते लोक 1961 स्ट्रगल करताले, पूण आयज वेल सॅटिस्फायड आनी वेल दोतोराच्या फुडारपणा खातीर खूब खूश आसा. टॉयलेटा सारक्यो मूलभूत सुविधा लोकांक मेळ्ळ्या. आमकां ग्रहाचो असो उपयोग जाता की आमकां कितें जाय जाल्यार कोणा कडेन मागों नाका. भुरग्यांक कितें हाडूंक जाय जाल्यार आमच्या घोवा कडेन मागों नाका पयशे, आनी आमकां अशें म्हयन्याच्या म्हयन्याक येता ते पयशे आनी आमकां तेजो खूब उपयोग जाता. कित्याक आमकां अशें कितें जाय जाल्यार अशें कोणा कडेन हात करूं नाका. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजनेचे 955 लाभार्थी आसात. स्कीम बायलांक सगळ्यांक दिल्या आनी ते आमकां बरी हें जाता. म्हयन्याचें आमचें मातशें तरी कितें तरी हें करूंक मेळटा न्हू. लाडली लक्ष्मी योजनेची रिगवण गांवांनी जाल्या. दोतोराचें सांगपाचें म्हणल्यार सुर्ला खातीर दोतोरान आमच्या हांगासर खूब म्हटल्यार अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर अशें डेव्हलपमेंट खूब जाल्लें आसा दोतोराक लागून. तशेंच बाकी सगळे रोड म्हणात आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली जाल्ल्यो आसा. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना लाभार्थी 445, रक्कम 10 कोटी 68 लाख. लाडली लक्ष्मी योजना लाभार्थी 307, रक्कम 3 कोटी 7 लाख. ओपन डेफिकेशन फ्री योजना लाभार्थी 282, रक्कम 15 लाख. दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना लाभार्थी 955. गृह आधार योजना लाभार्थी 712, रक्कम 10 कोटी 25 लाख. लोकसेवे खातीर श्रद्धास्थानांचें उन्नतीकरण वा नूतनीकरण जालां. रस्त्याचें व्यापक बांदकाम, उदकाचें रितसर नियोजन करपाक सुविधांचें बांदकाम जालां. शिक्षणाचेर भर. ह्या अंत्योदयाच्या मार्गार निमण्या घटका मेरेन पावपाचो हो करार.